सोम्याक दिनवासुया पेज नंबर 12. मी हांगसर एकठांय जाल्या विशेष जावन तिच्या आत्म्याक शांती आमी मागता आसतना दुखेस्त तिच्या मेळांतल्या हर एका सांद्यांक धर्म भयणीक देव आशिर्वाद दिवन दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. दया करून बसात. म्हजें झूज हांव बरें झुजल्यां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवल्यां. म्हजो बावाट हांवें सांबाळ्ळा. आतां नित्यवानपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मनसुबदार म्हळ्यार तो सोमी त्या निमाण दिसा म्हाका दितालो. ही उतरां सिस्टर मारिटाच्या जिणेंत खरी जाल्यान. मोगाच्या न्हू जेजू जावन आसा पुना जिवानपण आनी जिवीत. कोण ताचे सतमंता तो मरत जाल्यारय जियेतालो. ह्या बाबतान आज आमी देवा दिन जाल्ल्या आमची भयण मारिटा खातीर मागोंक आनी तिच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या सर्वांक बुजावण दिवंक एकठांय जाल्या. देवा दिन जाल्ल्या आमच्या भयणीच्या वेगळ्या सरा वरवीं आमकां दूख भोगता तरी जिवन जाल्लो जेजू ह्या आमच्या भयणीक ताच्या जिवनपणान भागीदार करतलो म्हणल्यार चिंता आमकां सर्गींच्या जिविताचो भरवसो दिता. मरण जिविताक वाट आनी सश्णीक जिणेचें दार. मरण आमर जिविताचो भरवसो प्रगट करता. जिवीत देवाचें देणें पूण हें जिविताचें देणें मरणान संपता आनी वेगळा सर हाडटा. मरणांतय संवसारी जिवीत संपता आनी सर्गींचें जिवीत आराम जाता. देव जिविताचो दातार. जेजू क्रिस्तांतय आमकां सश्णीक जिवीत तो बाचयता. जेजूचेर बावत दवरून जिवनच्या हर एका सांद्यांक सश्णीक जिवीत मेळटा. जेजून ताच्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जिवनपणा मुखान हें जिवीत फावो केलां. देवाचो मोग करतल्यांक ताका विस्वासी रावतल्यांक सश्णीक जिवीत आसा.
मरणा उपरांत जिवीत आसा म्हूण जेचून बसवणी दिल्या. भयण मारिटाच्या मरणान भाग घेवंक आमी सर्वां हांगासर जमल्या. तिच्या जिणयेन साबार बरीं कामां तिणें केल्यान ह्या सतच्या निस्वार्थी जिणयेक देव तिका सर्गींचें दार उक्तें करून दी म्हूण मागया. आनी तिणें केल्ल्या ल्हान ल्हान पातकां खातीर बापा लागीं बोगसाळें मागया. आनी देवाचें मुखामळ रूप पळोवंक देव तिका फावो करून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आनी मिसाच्या बलिदानान भक्तीपणी भाग घेवया. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो फरी आमी वांटो घेवचे खातीर आमची काळजां मनां तयार करुया आनी आमची पातकां वळखून सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्व पुरेदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडा अपराध. ह्या पासत बगेन सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता फावो.
देवा आमच्या बोमोगाळ बापा, आमचो संसार तुझ्या मांडवळे प्रमाणे सोलून तुझी शांती आमकां फावो जावं आनी तुझे पवित्र सभेक सवस्तकायेन तुजी भक्ती करूंक मेळ्ळो. हो संतोष बगोवंक आमकां निर्मी. आज आमी आमच्या भयणीच्या अकरेच्या पयल्या वेळा ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेत आसतना आमच्या भयणीक ससनाचो विशव फावो कर. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. हालयलेले साळणींत कसरो उरता तेच परी मनशाच्या उलोवण्यांत ताच्यो सुकी दिसून येतात. कुंभाराचें आयदान बट्टेन घालून परकितात तेच परी मनशाची परिक्षा ताच्या उलोवण्यान जाता. फळां वरवीं रूख कसो वाडयला म्हूण कळून येता तेच परी मनशाच्या उतरा वरवीं ताचें मन कळटा. मनीस उलोवचे आदीं ताची वांकडणी करिनाका, कित्याक हीच अरियेंतल्याची परिक्षा. देवाचें उतर हें. तुझ्या नावाची गीत गासो फावो, फांत्यार तुझो मोग आणि रातीची तुझी विश्वासी पोर. सर्वीस परा तुका दिन वासून तुझ्या नावाची गीत गासो फावो, फांत्यार तुझो मोग वर्णूंक फावो माहून देवा. सर्वेस पोरा तुका दिन वासूंक फावो, तुका दिन वासूंक फावो. नितीवंत कासरा माडा परी वाडटलो, लेबनाच्या देवदरा रुका भाशी वैसरतलो. नितीवंत खासरा माडा परी वाडटलो, लेबनाच्या देवदरा रुका भाशी वैसरतलो. सर्वेस पोरा तुका दिन वासूंक फावो, तुका दिन वासूंक फावो. सर्वेस पराच्या घरांत रोयलेले ते आमच्या देवाच्या अंगणात वाडटले. प्रायेस तरी फोड दितले, सारान भरून पासवे जावन उरतले. सर्वीस पोरिती बनवून पासारतले, तो एकलोच मुची खडप ताचे थंय ना कपट. सर्वेस
सांत पावलून रोमाकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. कित्याक आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हणची येना वा आपणा खातीर म्हूण मरना. आमी जियेतां जाल्यार तें सोम्या खातीर, आमी मरतां जाल्यार तेंय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. कित्याक जिवांत असलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जायचे म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवांत उठलो. तर कितें म्हूण तुज्या भावाची झडती करूंक तूं फुडें सरताय, वा कितें म्हूण तूं ताची बेपरवा करताय. आमकां सोमेस्तांक देवाचे निती सदरे उजीर झडतेक रावूंक आसतलें. पवित्र पुस्तकेंच बरोवन आसा, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांव जिवान देव, हर एकलो म्हजे उजीर दिंब्यांनी सरपडटलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबान देवाक वाखणटलो. तर आमी हर एकल्यान देवाक आपापले लेख दिवचें पडटलें. देवाचें उतर. मळबाच्या नेकेत्रांबरी संवसारांत तुमी परसळटल्यात, जिवी दिता तें उतर तुमी उभार धरतल्यात. Alleluia gavia somia करसिया ताच्या पवित्रनावा कोगळे कुसारिया. Alleluia gavia somia करसिया ताच्या पवित्रनावा कोगळे कुसारिया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. जेजू ही वपार तांकां सांगी लागलो, एक कुरड्यान आनी कुरड्याक वाट व्हरयतवे, ते दोगयी खनयेंत पडचे नातवे. एक शीस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्हय, पूण परिपूर्ण तरबेती चडलेलो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता, तुज्याच दोळ्यांत असलेले आडे तुका दिसना. कित्याक तुज्याच दोळ्यांतले आडे पळयनातलेल्या तुवें तुज्या भावाक, भावा राव, तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हण म्हणचें कशें? कपट्या, तुज्या दोळ्यांत असलेले आडे पयले काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. बरो रूख पाड फळ दिना आनी पाड रूख बरें फळ दिना. हर एक रूख ताच्या फळा वरवीं पारखियेत. कांटेरीची अंजुरां काडूंक मेळनात, वा सरांट्याचो दाखो खुंटूंक मेळनात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले बरेंच भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भंडारांतले खोटेपणच भायर काडटा. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी आमच्या भयणीक अकरेच्या पयल्या वेळा
सांगात दिवंक हांगासर एकठांय जाल्या आमची जिणी जावन आसा एक पयण आनी ह्या पयणा वेळा थोडे फावटी कश्ट थोडे फावटी सूख थोडे फावटी सलवण आनी थोडे फावटी जैत थोडे फावटी बेजाराय थोडे फावटी सूख थोडे फावटी दूख आनी थोडे फावटी संतोष आनी ह्या पयणा वेळार आमकां जायत्यो सडण्यो मेळोंक पुरो थोडे फावटी अशीर वाटो आमकां मेळोंक पुरो या थोडे फावटी रुंद रस्ते आमकां मेळोंक पुरो जर तर ह्या जिणयेच्या पयणार आमी बऱ्या रितीन समकोन फुडें सरल्या आनी फाटीं पळयलें तर वय हांव ह्या वाटेन समकोन मुखार पावलां हांव ह्या वाटेन समकोन हांगासर पावलां म्हणलो एक संतोष एका नंबराची संतृप्ती आमचे थंय आसा जाल्यार हांव निजायकी देवान विंचलेल्या प्रमाणे हांव चलोवंक शकलां हांव पातयेता सिस्टर मारिटा खंडीत जावन असलेच जिणी असलेंच पॉयंट ती चलोवन विशेश जावन धार्मीक जिणयेंत तिची वाट ती समकोन आयल्या एक तोटा माली आपलें तोट सोबीत दिसय जाय जाल्यार ताचे बरेंकन राखण ताचें लालन पोशण तो करता फुलां झाडांक बरेंकन उदक तो दिता ताका सुरमून घालता ताका जाय पुरती माती तो घालता आनी वेळा प्रमाणे तो ट्रीम करता कातरता झाडां आनी त्या झाडांक तो सोबाय दिता आनी ती झाडां ताणें केल्ल्या सर वावराक बरीं फुलां ती दितात आनी जर तर त्या तोटांत आमी कोणी गेल्या तर आमकां फुलां हुकुंटूंक अवकाश ना कित्याक ती फुलां त्या तोटाच्या मालीन ताच्या कश्टा वावटीन बऱ्या रितीन सोबयल्यांत आनी आज खंडीत जावन संवसार म्हणल्या त्या तोटांत आम्हा सर्वांक एका झाडा बरींच लायलां आनी आमी सर्वां त्या तोटांत सोबुल्लीं फुलुल्लीं फुलां जावन आसा आनी देवाक मात्र हक्क आसा तो आमचो श्रेश्ठ माली तोटाचो ताणें कदाळा कुंकयेत कदाळा तें फूल काडयेत ताका मात्र तें साध्य आनी तें फूल काडन तें फूल कुंटून ताच्या आल्तारीर तो सोबयता आनी आज सिस्टर मारिटाक येदोळ पर्यंत तोटांत सोबोवंक अवकाश करून दिल्लो देवान आनी कालच्या दिसा ताच्या संगता ताच्या वेदीचेर ताच्या आल्तारीचेर सोबोवंक ताणें काल कुंटून ताचे लागीं तिका आपोवन व्हेला खंडीत जावन तिची जिणी सदांच देवाक मानवा सारकी जावन दी जें कितें तिणें कितेंय पातकां केल्यांत देव ती पुसून काडन सशनाच्या निरंतर विशेवाक तिका तो फावो करून दी मोगाच्यानो जेजू ह्या संवसारी येत आसतना आम्हा सर्वांची सोडवण करच्या कारणा खातीर तो हांगासर आयिल्लो आनी ताचे ह्या संवसाराचे मिसांव संपतासतना ताणें कुर्साचें मरण मोर जय पडलें आनी ह्या कुर्साच्या मरणा द्वारे आम्हा सर्वांक ताणें सुटका लाभयल्या जर तर तो मरून वतलो तर आमकां आमच्या पातकांतल्या घासान तो भायर काडूंक साध्य जायनासलें कोणना आमच्या पातका खातीर तो नालिसायेचें कुर्साचें मरण तो मरता आनी आम्हा सर्वांक तो सालवा सावला पळयता आनी तो म्हणटा हांवूंच वाट हांवूंच सत आनी हांवूंच पुनर्जिवानपण जर तर कोण म्हाका पातयेता आनी म्हजेशी येता तो खंडीत जावन हो अनुभव तो भोगतलो सिस्टर मारिटा खंडीत जावन तुवें जेजूचो भोवलाक्षिलान पाटलाव करन हो अनुभव तुवें अनुभवशिलाय म्हणून आम्हा सर्वांची पातयणी भरवसो जावन आसा साधुसेव पुनर्जिवानपणाक पातयेनातले आनी एका मनशाचें मरण संपलें म्हणटा आसतना थंयसर सगळें संपूर्ण जालें ताच्या उपरांत कितेंच ना म्हणलो अनुभव साधुसेवाचो आसलो पूण आम्हा सर्वांक जेजून बसयलां
हांवून पुनर्जीवनपण जर तर मुजेर तुम्ही बरो आसतात, तुम्ही मेल्यारी तुम्ही मुजे सांगाता जियेतात म्हणून जेजू बसवणी करता. इतले मात्र नाही, सदुसेव जेजूक एक सवाल करतात, जर तर आम्ही या संवसारी मेल्या उपरांत पुनर्जीवनपण आसा जाल्यार थंयसर 7 जण भाव आशिल्ले आणि ते 7 जण भावांक एकलो भाव मेल्या उपरांत त्याच्या बायलेन दुसऱ्या भावाला घेवन काजर जाय पडले आणि अशे एका फाटल्यान एक ते मरण पडतात आणि 7 जणी भावी मरण पडतात आणि 7 जणां भावांची ती बायल जावन आसता. आणि जर तर पुनर्जीवनपण जालें जाल्यार 11चे दिसा कोणाची बायल ती जावंक पावतली म्हणून साधुसेव सवाल विचारतात. आणि तो वळू जेजू एक बहु अपुर्बायेचे तांकां जबाब दिता आणि ती जाप जावन आसा, सर्ग संवसारांत थंयसर बायल ना, थंयसर घोव ना, थंयसर भुरगीं बाळां नात, थंयसर ग्रेस्त दुबळो मनीस ना, थंयसर आस्त बदीक ना, थंयसर हांव व्हडलो हांव धाकटो म्हणल्यार चिंताप ना. जर तर सर्गा राजांत आमी वेत आसतना आमी सर्वां देवदूता बरी परजळटले हांव. आणि देवदूता बरी परजळय जाय जाल्यार आमच्या ह्या संवसारांत जिणी देवाक मानवा सारकी जाय. जर तर आमकां सर्गरास फावो जाय ह्या संवसारांत आमी बरी बुन्याद घाली जाय. ह्या बुन्यादी वरवीं आमकां आनी एक संवसारांत वर्ती जिणी जियोंक आमकां फावो जातलें. एक मरण म्हणटा आसतना म्हाका 3 मरणां उडास येतात. पयल्यान पयलें आमची मोगाची मनशां अंतरतना आमकां दूख भोगता. येदोळ पर्यंत आमच्या संगाता आसली, येदोळ पर्यंत आमच्या संगाता ती जियेल्ली, ती आमकां एक देख जावन आसली आणि आज सिस्टर मारिटा येदोळ पर्यंत आमच्या संगाता आसली. आज ती मेल्या म्हणटा आसतना आमकां दूख भोगता, तिच्या कुटुंबादारांक दूख भोगता. आणि हे पयलें एका नमनेचें मरण जावन आसा. दुसरें मरण जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें मरण. ताणें आम्हा सर्वांच्या पातका खातीर आपले हात विस्तारून आम्हा सर्वांची सोडवण करच्या खातीर तो मरता आणि आम्हा सर्वांक आमच्या पातकांतली बाचा बी तो दिता. आणि हे जावन आसा दुसरें मरण. पयलें आमच्या मोगाच्या व्यक्तीचें मनशाचें मरण, दुसरें जेजूचें मरण आणि तिसरें जावन आसा आमचेंच मरण. आमकां कळीत ना आमी कदाळां मरता म्हणून. जर तर ती घडी तो वेळ येता आसतना कितें पुरा आमकां अनुभव जाता म्हणून आमकां कळीत ना. त्या देखून हर एका दिसा आमी मरणाक तयार जाय. हर एका दिसा आमच्या मरणाची आमी तयार करूंक आसा. त्या देखून आमी सदांच जेजूक देवाक मानवा सारकी जिणी जाय आमची. आणि तो वळ आमची जिणी शाश्वत नंदन जावंक पावतली. आमचे कडेन आमी जल्मात आसतना ती विंसवण आमची न्ही, आमकां देवान विंसला, देवान रचला. आमी मरता आसतना ती विंसवणी आमची न्ही. आमकां कळीत ना कदळ आमी मरता म्हणून. पूण जल्मातावन मरणा पर्यंत जें कितें तें जिवन आसा, जिणी आसा, ती विंसवण आमची जावन आसा. त्या देखून आयचे शुभ वर्तमान आमकां बहु अपुर्बायेचे रितीन एक परीक्षा करता. आमी बरी जिणी जिये जाय, साल समकणेन आमी जिये जाय, हेरांक देख आमी दी जाय. जर तर हांवूच कुरडो हांवें हेरांक वाट कशी दाखोवची. जर तर म्हजे थंय मेळेपण आसा, वायटपण आसा, हांवें हेरांक कितें बरेंपण दिवयेत. जर तर हांवूच पाड फळ जावन आसा, हांवें हेरांक कितें बरें फळ दिवयेत. मोगाच्यानो आमी देवाक मानवा सारकी जिणी जिये जाय जाल्यार आमचें तें बरेंपण सदांच वळोवन ये जाय. त्या देखून एकलो कंतारिस्त म्हणटा, अमर जिविताचे जरी सरशी आमी या तांबानातली ती भूक तान भागोंक आमी या दुडून आसता
ससनाक बालच्या खानाक लाले आम्ही या मोगाचेनो आमोलीक ससनाच्या जिणेक आमार उरच्या जिविताक आम्ही फुडें सरूंक आसा आमकां कोणी बांदून घालूंक जायना तें जिवीत आम्ही आज या संवसारांत ताका बुन्याद घालून आम्ही अनुभव केलो तर मोगाचेनो खंडीत जावन आमची जिणी शाश्वत नंदन जातली. सिस्टर मारिटा सुमार 1.5 वर्स भर हांव तिचो आत्मीक डिरेक्टर जावन आशिल्लो आनी अशें आसता मदन भावींत तिची जिणी एकदम सादी आनी तिचे थंय कदाळच एक कंप्लेन वायटपण हेरां विशयांत कितेंच वायट उलोवचें म्हणलें तिच्या जिणेंत हांवें म्हळ्यार म्हज्या अनुभवा प्रमाणे हांवें तिचे थावन आयकल्लो एक दीस नातुल्लो. विशेश जावन हर एक फावटी तिका कश्ट पिडा आयिल्ल्या वेळार तिणें एकत हास्कुऱ्या तोंडांत हांव बरी आसा म्हाका कांय जावना खंडीत जावन तसलो गूंड चिंतपाचो अनुभव तिच्या जिणेंत तिणें अनुभव केल्लो. कश्ट तिका आयिल्ल्या वेळार म्हाका कांयच जावना हांव बरी आसा म्हजी भलायकी बरी आसा म्हाका सिस्टरां बरी करून पळयतात म्हजी सुपिरियर उरली भयणी म्हाका बरें करून पळयतात म्हणलो ती उतरां तिच्या तोंडांत थावन येतली. आनी कदाळाय कुमसारा बसता आसतना तिणें सांगचें आसलें म्हाका कांय ना फादर म्हजे कडेन कांय पातकां ना अंत सांगूंक म्हळ्यार तिची जिणी तितली बरी जावन आशिल्ली. मोगाचें न्हू आज सिस्टर मारिटाची देख आमी घेवंक आसा तिच्या वाटेन आमी चलोवंक आसा. आज ती आमच्या मदें ना तरी तिचे बरे गुण तिचे शेगुण आमी पाळन तिका आमी देख दिता आसतना आमी आनी एक क्रिस्त जावन जियोंक प्रयत्न करया. देव तिका ससन विशव दिता आसतना सर्गे राजांत तिका ताच्या गोपान घेवं आनी सदांच आम्हा सर्वां पासत मागोवन सर्व देवाची कृपेची बेसावां दान दिवन दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागुया. आमेन. आमी सर्व उबे रावन आमचो भावार्थ आमी सर्गींच्या बापा थंय उसारया. सतमंतान देवाक सर्पदरा बापाक ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो सर्गार सोडलो सर्पदरा देवा बापाच्या उज्या बसला थंय जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कतली पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे बक्षणे कुडीची जिवन आमेन. आमचो सर्गींचो बापूय आपल्या भुरग्यांक भोव आपुरबायेन लेखता आनी सर बरेंपण तो लाभयता. आमच्या काळजा मनान जायतीं तेसावां आसात ती आतां भक्तीपणी आमी सर्गींच्या बापाक ताची भुरगीं जावन आसता भेटोवन दिवया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाच्या उतरांतल्यान प्रेरीत जाल्ली तांची जिणी जेजूची बरी खबर प्रसारचे हातेर करूंक आनी पुनर्जिवनपणाच्या बरवशान पवित्र सभेचे सांद्यांक भावार्थाचो उजवाड दिवन मोरणांची भिरांत नाश करूंक तांकां कृपा दी म्हण मागता. मोगाळा बापा आमची बहीण मरिटाच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या कुटुंबाक सैऱ्या धैर्यांक तिच्या मोगाच्यांक बेतनी मेळाच्या सर्व सांद्यांक प्रत्येक जावन आमच्या मेळाच्या वडिलांक आनी तांचे सल्हेदारांक देवाचो मोग आनी बुजवण लाभय. आमकां तुज्या बरवशान जियोंक शिकय म्हण मागता. दयाळा बापा आमच्या बहीण मरिटाक
तुझ्या सर्गींच्या राजाक आपयल्याय. तिच्या जिवितान तुजो मोग कर, हेरांची सेवा कर. एक आदर्श रिलिजियस जिणी ती जियोन क्रिस्ताक साक्ष जाली. तिने केल्ल्या सर पातकांचे बक्षणे तिका लाभय आनी तिच्या आत्म्याक शांती दी म्हण मागता. सर्गींच्या बापा, ह्या मेजा भोवती हजर जाल्ल्या आम्हा समेस्तांचेर तुजी दयाळाची दिश्ट घाल. प्रत्येक जावन हे मिसाचे बलिदान भेटोवच्या सर्व याजक भावांचेर, धार्मीक भयणींचेर आनी सर भावार्थी लोकांचेर तुजी धाराळ आशिर्वादान वत. आम्हा सर्वांक तुज्या उतरां प्रमाणे चलोवंक गटाय दी म्हण मागता. पुनर्जीवनपणाच्या बरवशान आमी हांगासर एकठांव जाल्लीं आसता खंडीत जावन आमच्या भयणीक ससनोसो विशव दिता आसतना आमी एका दिसा त्या राजांक पावोवंक आमच्या संवसारांत जाय पुरती तयाराय करूंक आमकां करपा दी. विशेश जावन आमच्या भयणीक ससनोसो विशव लाभता आसतना तिच्या दुखेस्त कुटुंबा खातीर आनी तिच्या मेळा खातीर आमी मागया. आनी सदांच देव तिच्या मारिफात सर्व मागणी ते सवा आयकोन दी म्हणून आमी मागया. ही सर्व मागणी भेटयता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पेज 399. ಪುಟ ಸಂಖ್ಯೆ 399. म्हज्या भावा भयणीन म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदारा देवा बापाक मानतात तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतले आमच्या सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय तो गवांचो उंडो आनी दाखोवचो वायन तुंच आमच्या हातांनी घालताय. ह्या सगळ्याच्या दिसा आमची भयण सिस्टर मारिटा तिका आमी तुज्या ताबेन ओपून दिता. ताचे वरवीं हे आमचे भक्तीचें इनाम सर्गार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै
जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकां भागी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो उदेलो मरण कोणाक सुसुकना म्हणून आमकां दूख भोगता तरी आमार जिविताची बसवणी आमकां बुजवण दिता सर्वेस्परा तुज्या भावार्थाचें जिवीत सरानान तें बदलता हे संवसारांतले बिडार मोडून वेता आनी सर्गार ससनाचो निवास तयार जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांच्या भोगसण्या मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसत तें वरावतलें हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सगड परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खी पृथ्वी विचार विस्तारलेले तुझ्या पयसुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा डेरिक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय सर्वेस्परा तुजी साकर निशिश्ट मरिटाची काकलूत कर
तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजी परसळीत मुखामल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाची माय संगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पती, भाग्यवन धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन भक्तीपणी आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशेन नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. माया मोगासान एकवटाचो गुर्त जावन एकामेका शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, आमकां शांती दी. पळया, ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. हे संवसारी पयण मुग्धल्या उपरांत पुनर्जीवनपण आमकां बसयलेली. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें मेळलेले आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिवितांत सांबाळूं. आमेन. ಪುಟಸಂಖ್ಯೆ 146. Rక్షకు
देवाच्या पोंदाक हांव सडसताना उगडा सोम्या तुजो हांव काडटलो संतोषान वाडसतलो तूं सोम्या परवसो तूं सोम्या भद्रासलो रक्षक तूं दैतीसो जियेसुसा सैतीसो प्रार्थुया बोका कुलदर बापा सोडवून दितल्या देण्यान तुवें आमकां दोशी केल्याय जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें ह्या जेवणा वरवीं सर्गार तुज्या ससनाच्या सुखान दयेन आमकां वांटो दी येदोळ पर्यंत ससणीक जेवणांत तुवें पोसलेले आमच्या भयणीक तुजे लागीं तुवें आपयलें आसता सदांच तुज्या गोपान घेवन तिका सर्गींचें सूख फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमी जियेतांव जाल्यार तें सोम्या खातीर आमी मरतांव जाल्यार तें सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचीच कित्याक जिवंत आसलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जाय म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो. ही उतरां भयण मारिटाच्या जिणयेंत सत जावन आसात. भयण मारिटा 1938 जुलय 7 तारीखेर परजळ्ळे एक विचित्र नेकेत उदेंतीचे रोम शहर म्हण नांवाडलेल्या मंगळूर दियेसीच्या निरखाण गांवांत देवादीन श्रीमान सिल्वस्टर डिसोजा आनी गट्रूड फुर्तादो हांच्या प्रथम फोळ जावन ती जल्माली. तिका एक भाव आनी 4 जाणां भयणी. तिचें धाकटें भयण सिस्टर फ्लाविटा बेतनी कॉन्व्हेंट उत्तर भारताच्या फरीदाबादांत वावरकन आसा. तिणें आपले शिकाप मंगळूरच्या उर्वा लेडी हिल विक्टोरिया हायस्कुलांत संपयलें. तरणाटे प्रायेर आपले आवयच्या अकालीक मरणा उपरांत आपल्या बापायक आदार दिलो आनी आपल्या भाऊ भयणीची जबाबदारी घेतली. तिजें नांव मर्लिन डिसोजा. भयण मारिटा भोव अपुर्बायेच्या भावार्थी कुटुंबांत क्रिस्त मौल्यांनी भरलेल्या जिवितांत देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत आदरसून सुदारसून जियेली. मोग, शिस्त, मागणें आनी कुटुंबाचो तेर्स
तिच्या एकवटीत कुटुंबान जावंक पावले हातेर पाळो दिवंक जेजूच्या उल्याक कुटुंबांत मालगडी जावन आपल्या भावंडांची जबाबदारी घेतल्या वरवीं देवाच्या पाल्याक उलो दिवंक तिका आपल्या बापयतान वेगळी परवानगी मेळ्ळी ना. कुटुंबांत सबार याजक आनी धार्मीक भयणी आशिल्ल्या वरवीं देवाच्या उल्याक पळो दिवंक तिका नवेसांव दिसलें ना. अशें आसता बेथनी भयण्यांनी चलोवन वरच्या रोजमिस्तिका शिक्षण संस्थेंत शिक्षकी जावन तरबेती घेतना देवाच्या उल्याक पळो तिणें दिलो आनी तिच्या घरच्यांनी ह्या उल्याक पाटलो करूंक जेजूची सेवा करूंक कळबलत दिली. 1965 मे म्हयन्याच्या 6 तारखेरच तिणें आपल्यो पयल्यो आंगवण्यो मारिफात तिणें देवाक संपूर्ण थरान समर्पीत केलें. तिच्यो पयल्यो वावर मंगळूरच्या कुलशेखर मुल्की गांवांत, उपरांत बेंगळूर प्रांतेच्या अरसीकेरे, दोर्नाहಳ್ಳಿ, मुडिगेरे गांवांनी, तशेंच बेतनी पश्चिम प्रांतेच्या धारवाड, दांडेली, लोंडा गांवांनी दुबळ्या धाकट्यां खातीर शिक्षणाचो वावर दिलो. तिच्या निवृत्ती जिवना उपरांत भयण मारिटा मैसूर, दोर्नाहಳ್ಳಿ, मुंबय आनी बेलगांव मिसांव गांवांनी इगर्जेच्या धार्मीक कार्यांनी सहकार दिवन आपले समर्पीत सेवेक हेरां खातीर अर्पिली. उपरांत सांतिबस्तवाड ह्या गांवांत येवन ल्हाना भुरग्यांक जेजूचो वळख दिवच्यांत ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत भाग घेवन देवाचे हाजीरपण सर्वांक दिवच्याक तिणें सहकार दिलो. भयण मारिटा धार्मीक जिणेचो रेगडो आपल्या जिवनांत पाळन तिका धाडलेल्या गांवांत हस्त्या आनी खुशाल मनान आनंदान आनी संतोशान मिसांव कामांत भागीदार जाली. आपले देखी बरी जिणे वरवीं सबार भुरग्यांक आनी लोकांक प्रेरणीत जाली. सिस्टर मारिटा थंय मोगाचो आनी भोगसण्याचो विशेश गूण आसलो. दुबळ्या धाकट्यांचो तिका भरपूर मोग आशिल्लो. पिडेस्तां खातीर आनी मरणाच्या तणीर आशिल्ल्यां खातीर सदांच मागतेली. आज आमची भयण आमकां सांडून देवाच्या राजाक गेल्या. तिचे दुखेस्त कुटाम सर सांद्याक आमी बुजोवण पाठयता. विशेष करून आज आमचे मदें आसा तिची भयणीची धूव, तिची नीस सोनिया. सगळ्या कुटुंबाच्या नांवान आमी तिका बुजोवण दिता. तशेंच आमच्या मेळाची महावडील भयण रोसिलीन म्हज्या सलाहेदारांक ग्रासिया प्लेना कोवेंताच्या धार्मीक भयणींक बुजोवण पाठयता. तिचे उतर प्रायेर तिची सेवा केल्ल्या कॉन्व्हेंटाची सुपिरियर सिस्टर थेरेसिया आनी आदली सुपिरियर सिस्टर आयरीन, कॉन्व्हेंटाच्या सर भयण्यांचो आनी प्रत्येक जावन कावेरी आनी अनुषा हांचो उपकार बावडटा. तशेंच आयच्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन तिका सस्ताचो विशय मागूंक आयिल्ल्या आमच्या सर फिर्गस घरांक उपकार बावडटा. भयण मारिटा जिवितांत सादी जिणे जियेली. सुमार 1 म्हयन्या थावन तिची भलायकी बरी नातल्या वेळार आमच्या फिर्गजीचो विगार मानादीक बाप इजुबियो आनी बाप सैमान तवळ भेट दिवन तिका आत्मीक घटाय आनी बुजोवण पाठोवन बऱ्या मरणाची तयारी करून कालच्या दिसा दनपरा 1:15 तिणें तिचो आत्मो तिच्या रसनाच्या हातांत ओपून दिलो. मोगाळ भयणी सिस्टर मारिटा, तुवें देवाच्या उल्याक पळो दिवन बेतनी मेळान तुजो वावर कर. आमच्या संस्थेच्या स्थापकाक देवाचो सेवक रेमंड मस्करेनान दाखोवन दिल्ल्या मोगान चलोवन आमकां मेलफंग जाले. तुका आमी आभारी जावन आसा. हांगा जमलेल्या सर्वांच्या नांवान बेतनी मेळाच्या महावडील रोसिलीन आनी सर भयणीच्या नांवान हांव तुका भेटयता म्हजे वैयक्तीक श्रद्धांजली. सस्नाचो विश्व दी तिका येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकून दी. समाधानान ती विशय घेवन दी.
आदेवस तुका भयणी मारिटा. बापा, तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तन पयस कर. तरी पण म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं. लूक 22:42. ह्या उतरां घाल भयण मरिटा जियेली. दुबळ्या धाकट्यांचो मोग कर, सर्वांगड्या मोगान जियेली. तिच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. ह्या वेळार तिका श्रद्धांजली भेटयतना तिच्या अपुरो सेवे खातीर आमी आभारी जावन आसा. देवान तिका लांब आऊक दिवन सांबाळ्ळ्या खातीर देवाचो उपकार बावडटा. आमचो बिस्प साहेब मानादीक दोतोर डेरिक फर्नांडीस हांचो उपकार हांव बावडटां. ताच्या मिसांव कामा वरवीं आज हांगासर हाजर जावंक ताका जावना. भयण मरिटाच्या आत्म्याक शांती लाभूंक मागिल्ल्या खातीर ताका देव बरें कर म्हूण आनी ताचो उपकार बावडटा. आयचे मिसाचे बलिदान भक्तीपणी भेटोवन सिस्टर मॅरिटाच्या आत्म्याक ससनाच्या विशय मागिल्ल्या आमच्या CRA प्रेसिडेंट आनी एपस्टॉलीक विकर फॉर रिलिजियस जावन आसचो बाप रिचर्ड आल्मेदाकी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मिसान सहभेटवणी केल्ल्या आमचो विगार बाब एझोबिया फर्नांडीस, फादर सायमन, फादर फ्रांसीस आमचो डीन आनी आमचो आदलो विगार फादर अलेक्स हाकाय हांव देव बरें करी म्हणटा. भयण मॅरिटाच्या भलायकी विशयान विचार तिचे बरे भलायकी खातीर मागिल्ल्या आमचे सुपिरियर जनरल सिस्टर रोसेलीन आनी तिचे कावन्सिलर्स हांचे हांव उपकार बावडटा. तशेंच सिस्टर मॅरिटाच्या भलायकी विशयान केदाळे खबर घेवन मंगळुरान जनरल चॅप्टरान भाग घेवन आसल्यारय आयच्या दिसा हांगा येवन भयण मॅरिटाक आदेवस मागूंक मागिल्ल्या आमच्या प्रांतीय वडील भयण सालीक हांव देव बरें कर म्हणटा. सिस्टर मॅरिटाच्या भलायके खातीर केदाळे मागून आशिल्ल्या आमच्या प्रांतीय कावन्सिलरांकी हांव देव बरें कर म्हणटा. भयण सालीक सांगात दिवन मंगळूर तावन आयिल्ल्या आमच्या बेतिनी मदर हावसाचे सुपिरियर सिस्टर अनिता शांती सोय हांव उपकार मानता. हांव आज प्रत्येक जावन उपकार मानता आमचो विगार बाब फादर एझोबिया फर्नांडीस आनी फादर सैमनाची. तांणी आमच्या हर एक गरजेन पावून गरजे प्रमाणे येवन सिस्टर मॅरिटाच्या आत्मीक गरजांक पावल्ल्या खातीर हर एक फावटी आमच्या आपोवण्या पाळो दिवन येवन तिच्या खातीर मागून तिका कुमसार तिका कुमगार आनी निमाणो साक्रमेंत दिवन आमच्या संगाता रावून आमकां धैर्य दिल्याक हांव तांकां काळजांतान उपकार बावडटां. म्हज्या वावरांत आनी भयण मॅरिटाच्या मोगान सेवा केल्ल्या आमच्या कॉवेंताच्या सर भयण्यांचो मनपूर्वकी उपकार बावडटा. तशेंच सिस्टर मॅरिटाक भेट दिवन तिका संगत दिल्ल्या आमच्या फिरगजेच्या सिलेसियन सिस्टरांचेय हांव उपकार मानता. भयण मॅरिटाच्या हर एक गरजेक पावून दीस रात तिच्या मोगान सेवा अर्पिल्ल्या आमच्या हेल्पर्स अनुषा आनी रवा आनी कावेरी सोयी हांव आज उपकार मानता. देव तांकां भरपूर आशिर्वादांनी भरून तांचें जीवन नंदन करून दी म्हूण मागता. भयण मॅरिटाच्या कुटुंबाच्या संध्यांनी तिका भेट दिवन तिच्या सांगाता रावून तिका दिल्ल्या प्रत्येक तरान तिच्या सांगाता रावल्या आनी प्रत्येक तरान तिचे भयण सिस्टर प्लाविटासो आनी आज आमचे मुखार सांगाता आसच्या तिच्या मरणान भाग घेवंक हजर जाल्ल्या
तिचे नीस सोनिया सोयी हांव उपकार बावडटां. भयण मारिटाक तिचे हर एक गरजेन पावूंक दीस रात म्हणून लेखी नासतना मोगान सेवा दिल्ल्या डॉक्टर श्रीकांताकी हांव देव बरें कर म्हणटा. आनी आमच्या आपोवण्या पावलो दिवन तक्षण तो येवन पावतलो आनी ताचे वखदान मस्त पावटी ती बरी जाल्या. थँक्यू डॉक्टर. हांगासर जमिल्ल्या सर आमच्या धार्मीक भयण्यांक आनी सिस्टर मॅरिटाच्या अंतीम यात्रेक पैणाच्या बलिदानान भागीदार जाल्ल्या सर आमच्या पिरगजेच्या भाव भयणींचो उपकार बावडटा. प्रत्येक जावन सगळी रात काल आमच्या संगी राविल्ल्या आमच्या पिरगजेच्या साऊक आनी सेल्वीक प्रत्येक तरान देव बरें म्हणटा, देव बरें कर म्हणटा. धारवाड आनी बेळगांव तावन आमची सिस्टरां येवन काल तावन आज पर्यंत भयण मॅरिटा खातीर मागून आमकां संगत दिला. ह्या संगतपणांत हांव तांकां सगळ्यांकी आमच्या कम्युनिटीचे सर भयणी तरबेन आभारी जावन आसा. मिसाच्या बलिदानान रंगीत ताळ्यान गायन केल्ल्या गायन मंडळीक हांव आभारी जावन आसा. तशेंच आमच्या इस्कॉलाच्या हर एक शिक्षक शिक्षकिनी काल तावन आज म्हणसर भरपूर सहकार आमकां दिल्या. तांचे हांव उपकार बावडटां. मरणाचो पेट आनी हेर सवलतायो करूंक सिमेस्त्रीन पोंड काडूंक आनी इतर विलेवारी केल्ल्या सर्वांचो प्रत्येक जावन मिस्टर मायकलाचो उपकार मानता. परगांवांत आशिल्ल्यांक मरणाची रीत पळोवंक व्हिडिओ शूटिंग करून लायव्ह टॅलिकास्ट पळोवंक सहकार दिल्या मिस्टर रायन अँड टीम, फोटोग्राफर संजू आनी तांचे टिमाकी हांव उपकार बावडटां. हांगासर जमिल्ल्या सर्वांनी हर एक रितीन आमच्या हर एक कामान सहकार दिल्या. सर्वांक एका उतरान देव बरें कर म्हणटा आनी देवाचे भरपूर आशिर्वादा तुमचेर देवोन दी म्हणून मागता. थँक्स टू वन अँड ऑल. उभी राहूया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थ्यांचे चाली पोरमणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमचे भयणींची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणांत अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जोम्यांत मेळोवं. अशें मरणांच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोंड्याच्या कांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात तिका फावो कर. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दाराक येयात. सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळूंक येयात. आत्म्यांक तिच्या स्वागत दिवन परमेस्परा दितो कोरात. तुका पयलोलो जेसू तुका स्वागत करूं. आब्रामाच्या गोपांक देवदूत तुका व्हरून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दाराक येयात. सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळूंक येयात. आत्म्यांक तिच्या स्वागत दिवन परमेस्परा आदी
बापा आमच्या भयणीचो आत्मो आमी तुज्या आधीन करता जेजू थंय मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवंतपण ती जातली म्हूण तीर बरवांशान फाटी येता ह्या विनाशी जिवितांत तुजे चाकोनीक सवार देण्यांनी तुवें बोल्ली अशें तुज्या उदार मनांची आनी क्रिस्ता थंय भक्तांचे एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे तुज्या चाकोलनीक सर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसांव ती भावार्थ्यांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिवची कर अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदां काळ जियोव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आमी आतां गायन करून पुरसावान सिमितोरीन वचूया Page 375.